तुमचें नाव सांग. माझे नाव सुवर्णा मिसा. तर तुम्ही आता बसलेले आहे हांगा. तर कित्याक लागून बसले? ही आमकां कोंबड्याची फॅक्टरी केला, ती फॅक्टरी आमकां नाका, आमकां वास येता, आमकां जेवण चलना. दुसरी म्हटल्यार आमच्या भुरग्यांक कशें आमी सांबाळपाचें, भुरगीं आमची रात दीस वासान जेवण नाका, खावण नाका, काय नाका, कशें कितें करपाचें एक दुकाना. ताका आमी खूब सांगून पळयलें, तेणी आयकोंक ना आमचें. आमी हांगासून उठपाचें बी ना. आनी हांगा आतां कोणूय येवनी, मोठो मंत्री येवनी, CM येवनी, कोणूय येवनी, आमी हांगाची फॅक्टरी काडल्या बगर उठची ना हांगासून. आनी हांगाची हालची बी ना आमी. ते तो सांगून तरी आमकां आयकना कसो. खूब आमची माय माव सगळीं हांगाच हे जाल्ली आसा पयलीं पसून. इतले वर्साचो जागो जमीन आमी इतली सांबाळ आमच्या माय मावन दवरून ही घाण घेवन आमी कशें रावपाचें आनी कशें जगपाचें. त्रास कितें जाता तुमकां? त्रास आमकां थंडी जाता, वास येता, जेवण चलना. जेवणा कडेन गेल्यार उलटी येयल्या भशेन जाता भुरग्यांक आमच्या. कशें कितें करपाचें तें बी कळना आमकां. आनी भुरगीं म्हणटा आमची कशें म्हूण रावया गे हांगा, खंय तरी कितें करुया गे हाका अशें म्हणटा. आमच्या भुरग्यांक जेवणूच नाका, उलटी सुद्दां केल्ली आसा भुरग्यांनी आमच्या हांगा. आनी कोणाच्या पोटान दुखता, कोणाची तकली उसाड्या घाणीनी वासांनी, कोणा तरी उलटी तरी येतली, कितें ना कितें तरी जाताच प्रॉब्लेम जाता. उदक बी पिवपाक गेल्यार उदकाक वास येता, तें उदक पोंदाच्यान खंय वयता. आमची न्हंय लागीं आसता, चड पयस सुद्दां ना. ते न्हंयच्यान उदक पाजरून ते न्हंयनूच वयतले, ते न्हंयन वयतले उदक. मागीर त्या उदकाचो वास कसलो येतलो, तर कशें पिवपाचें आमी? घाण उदकाक आनी पळोवपाचें ना आमचें. तुमकां हेजें नळाचें उदक येयना हांगासर? तेच ते आमची न्हंयक मोटर बसयला, हे पोंदाच्यान उदक न्हंयन वयता आमचें. तर फिल्टर करून उदक फिल्टर डायरेक्ट? जाता उदकाक उदक अशें ओपन करचें धाकून दवरलें आनी उदक ओपन केल्यार कसलो वास येता, घाणयेर वास येता. शी पिवपाचें ना तें उदक सुद्दां पिवपाचें. इतली परिस्थिती आमची जाल्ली आसा आनी आमी हांगाच उठपाची ना. हिंगा उठपाचें ना. तुमच्या आमदारान तुमचेर केन्ना येवन तुमचे कडेन येयलो आमचो आमदार, येवन सांगलें आपूण पळयता म्हणून सांगलें आमकां हांगा तुमी उठा हांगाचें म्हटलें म्हणून आमी उठली, नाल्यार उठची नाशिल्ली. आनी तो रातचो वास सोडटा, दिसाचो वास सोडटा, खंयचो टायमींग ना ताका. खंयचो भायलो लोक हाडून हांगा दवरला, रातभर सिगरेट ओडटा, कोण आनी कितें करता, कोण आनी कितें करता, हिशोब तो ना. लेबर आहा पळय तेय तुमकां त्रास करता? खूब हळशीक रातभर भोंवता. आमची भुरगीं चेडवां रातची रितची कामां जाल्यार बसीन देवली जाल्यार सकयल येवपाक. तुमी आतां हावेसून येयल्यार इतली भितर येवपाक जाय आमच्या भुरग्यां चेडूं भुरग्यांक बी. मागीर तेजी जबाबदारी कोण घेतलो? तूं टोटल कितलीं घरां आहा हांगासर तुमची? कितली हांगा? आमची 50 मायज आसतली दिसता. 70 म्हणजे इतल्या लोकांक त्रास आहा? हय. आनी भायलोय लोक आसा, तो म्हटल्यार तो नवीन येवन लोक रावल्लो आसा. कोणें प्लॉट घ्यायला? हय, तसो रावला. तुमचे 70 हय. धनगर? हय.